ऐकून घ्या. मार्च 2021 दिसा सकाळच्या 10:30 ते सांजे 7 या वेळा मजगती पर्यावरणी भौशीक आयकण जाली ताजो निया. ही आयकण नावेली गांवच्या खेळा मैदानार विविधा हायर सेकंडरी स्कूल नावेली सांखळी लागीं जाली. विषय आशिल्लो थारायिल्ले ब्लास्ट फर्नेसीचो दर्जो वाडोवपाचो आनी ताजे उत्पादनाची तांक BF1 आनी BF2 2,92,000 TPA साकून 3.5 लाख TPA, BF3 हाजो 5,40,000 TPA ते 6.5 लाख TPA अशी वाडोवप, आलायतो ऑक्सिजन प्लांट घालप, डक्टायल आयन पायप प्लांट 3 लाख TPAचो 3 लाख TPA कॅपॅसिटीचो घालप, 4 नवे मॅट कोक ओवन घालप, FESI प्लांट 5,000 TPA टांकीचे आमोणे आनी नावेली गांवांत दिवचल तालुक्यांत उत्तर गोंय जिल्ल्यांत वेदांत लिमिटेड हांणी घालप. अतिरिक्त कलेक्टर 3 श्री महादेव आळवंदेकार हांणी भौशीक आयकण सुरू करपाक वेळ सांगलो, पूण लोकांनी ताका आक्षेप घेतलो, कारण जो जागो आयकणे खातीर थारायल्लो तो प्लॉट नंबर 51/1 हो श्री प्रताप गांवस हांचो आसा आनी पब्लीक हियरींग घेवपाक ताजी परवानगी घेवंक ना. ताका जाप दितना एडिशनल कलेक्टरान सांगलें की सगल्यो गरजेच्यो परवानग्यो घेतल्यात आनी ही आयकण गोंयांत आशिल्ल्या मुंबय उच्च न्यायालयाच्या आदेशा सकयल घेतात. लोकांनी एकमतान आक्षेप घेतलो आनी घोशणा दिल्यो. एडिशनल कलेक्टरान मुखार सांगलें की सगळे आक्षेप जे लोकांनी सांगल्यात आनी ते रेकॉर्डाचेर घेतले आनी पब्लीक हियरींग सुरू करचें अशें मागलें. ताणें सांगलें की स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा SAG कडल्यान ही आयकण प्लॉट नंबर 51/1 ह्या जाग्यार घेवपाक परवानगी घेतल्या. SAGची परवानगी लोकां खातीर स्क्रिनार दाखयली. मुळावे आक्षेप जातकच लोकांनी जे सांगलें तें अशें. मुळावो आक्षेप लोकांनी जे आक्षेप घेतले ते अशें. लोकांनी कलेक्टराक इंग्लिशींतल्यान उलोवपाक आक्षेप घेतलो. लोकांनी सांगलें की ही भौशीक हियरींग, पब्लीक हियरींग खाजगी मनशाच्या परवानगे बगर ताचे जमनीर जाता. एडिशनल कलेक्टरान सांगलें की सगल्यो परवानग्यो SAG कडल्यान घेतल्यात. लोकांनी ताका आक्षेप घेतलो. एडिशनल कलेक्टरान लोकांक हियरींग सुरू करचें अशें मागलें आनी सगळे आक्षेप
नोंद करतले अशें सांगलें. सगळ्यो परवानग्यो घेतल्यात आनी त्यो स्क्रिनार दाखयल्यात. प्रताप गांवस, आदले आमदार प्रताप गांवस हांणी मुळावे आक्षेप घेवपाक एडिशनल कलेक्टरान परवानगी दिली. ताणें सांगलें की ज्या हियरींग ज्या जाग्यार जाता ती जमीन प्रभाकर एसो गांवस हाजी आनी सद्या ते विशीं प्रभाकर एसो गांवस आनी नावेलीची कोमिंदाद हांचे मदीं वाद चलता आनी प्रभाकर हांच्या मरणा उपरांत प्रताप गांवस जो प्रभाकराचो पूत तो कायदेशीर धनी आसा जमनीचो. पब्लीक हियरिंगाची सुवात सर्वे क्रमांक 51/1 ह्या जाग्यार घेतल्या आनी जमनीच्या धन्या कडल्यान परवानगी घेवंक ना. ताणें अशें सांगलें की सरकार म्हणजे आमी, म्हणजे लोकांचें सरकार, लोकां खातीर सरकार आनी लोकांनी वेंचून दिल्लें सरकार. आनी पब्लीक हियरिंगाच्या आयोजकांक तांणी शिटकावणी दिली की आपूण तांचेर आपल्या मालमत्तेत भितर आयिल्ले खातीर केस घालतलो. पब्लीक हियरींग बंद करचें अशें ताणें मागलें. एडिशनल कलेक्टरान सांगलें की मालमत्तेचो विशय हो कोर्टान थारायतले. जिल्हाधिकारी श्री अजित रॉय IAS हांणी हस्तक्षेप केलो आनी लोकांक मुखार येवन आपले आक्षेप आनी सुचोवण्यो सांगच्यो आनी त्यो नोंद करतले अशें सांगलें. ॲडवोकेट विठ्ठल नायक, लोकां मदल्या आक्षेपकारांनी कलेक्टराक विचारलें की प्रोजेक्टाचे अधिकारी पॅनलाच्या वांगड्या म्हऱ्यान बसल्यात पूण ते EIA अधिसुचोवणे प्रमाणे तांच्यांनी थंय बसूं नजो. जिल्हाधिकारी अजित रॉय हांणी सांगलें की कंपनीचे अधिकाऱ्यांक पॅनलाच्या वांगड्या कुशीक बसपाक परवानगी दिल्या आनी तांणी थारायिल्ल्या प्रकल्पाचेर EIA नोटिफिकेशना प्रमाणे प्रेजेंटेशन दिलें. पब्लीक हियरींग जिल्ल्याच्या प्रशासनान घेवचें पडटा अशें ताणें मुखार सांगलें. लोकांनी बसचें आनी पब्लीक हियरींग घेवपाक सहकार करचो अशें ताणें म्हणलें. जिल्हाधिकाऱ्याक लोकांनी कोंकणींत उलोवपाक सांगलें पूण जिल्हाधिकारी हिंदींत उलयलो. लोकां मदल्या एकल्यान जिल्हाधिकाऱ्याक EIA नोटिफिकेशन दिवपाक सांगलें. लोकांनी सांगलें की आमी 3 वरां बसून आसात आनी जिल्हाधिकारी कसलीच परवानगी दाखयना वा NOC दाखयना वा आपणे मुखार हाडिल्ल्या प्रस्नाक जाप दिना. लोकांनी मंडप सोडून वचपाचें थारायलें कारण जमनीच्या धन्या कडल्यान तांकां त्रास जावं येतालो. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान सगळ्यो परवानग्यो
गरजेच्या अधिकारिणी कडल्यान घेवच्यो आनी उपरांतूच पब्लीक हियरींग घेवचें त्या खातीर तांणी आयचें पब्लीक हियरींग रद्द करचें वा मुखार धुकलचें त्या खातीर तांणी लेखी निवेदनां दिलीं. प्रेजेंटेशन 2.5 वरांचेर सुरू जालें. एडिशनल कलेक्टरान पयल्या उलोवप्याचें नांव घेतलें, विश्वंभर दत्ता गांवस. ताणें आपलो आक्षेप लेखी दिलो. आपूण नावेलीचो गांवकार. आपणें 4 खात्यांक रिप्रेजेंटेशन दिलां आनी सगळे 4 खात्यां कडल्यान आपणाक पोंच मेळूंक जाय अशें ताणें म्हणलें. 22 मार्च 2021 हाजे पयलीं हे तारखे पयलीं ताज्यान रिप्रेजेंटेशन दिवं येता अशें एडिशनल कलेक्टरान सांगलें. उलोवप्यान सांगलें की आपूण सेजाचो कर्मचारी आनी जमनी विशीं वाद आसा आनी आपलो रोजगार सस्पेंड केला. 1982-83 वर्सा बेनिफिशिएशन प्लांट सुरू केल्लो. ताजे उपरांत ती जमीन पर्यावरणाक लागून वाट लागली. 1996 वर्सा 4,20,000 स्क्वेअर मिटर जमीन सरकारान घेवन सेजा गोवाक दिली. सरकारान IDCचे जमनीचेर कायद्या भायलें अतिक्रमण केलां. 2012 व्हडलो वाद जालो आनी 100 लोक कंपनीचे गेटी कडेन गेले आनी तांणी आक्षेप घेतलो. प्रकल्पाचो प्रवर्तक आपूण आनी कच्चो माल गोंयच्यान घेतले अशें ताणें म्हणलें. मिनाच्यो कंपन्यो आनी लीज बंद जाल्यात आनी म्हणून मीन खंयच्यान घेतले अशें ताणें विचारलें. पर्यावरणाचें प्रदूशण आनी विस्तार हांकां लागून लोकांच्या भलायकेक माल बसतलो अशें ताणें म्हणलें. प्रताप गांवस ताणें सांगलें की गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हांणी आपले जमनीचेर हियरींग घेवपाक परवानगी घेवंक ना आनी म्हणून ती कायद्या भायली. नावेली आनी आमोणे ह्या सुवातां वयली जमीन कम्युनल जातीची आनी ती वादग्रस्त आसा. तांच्यांनी पब्लीक हियरींग सर्वे क्रमांक 42/1 आनी 43/1 हे सुवातेर कशी घेवं येता अशें विचारलें. ही कम्युनल जातीची जमीन ह्या दोनूय गांवांक रेव्हेन्यू विलेज म्हणटात. अजून मेरेन हो 5वो वाठार ग्रीन झोन अशें म्हणलां. ग्रीन झोनांत रोवणी चलता पूण प्रदूशण जाल्ल्यान नवो प्रोजेक्ट जो प्रदूशण करपी जातलो ताका परवानगी कशी दिवं येता अशें ताणें विचारलें. जमनी विशींचे सगळे आक्षेप पयलीं घेवंक जाय आनी मागीरूच पब्लीक हियरींग
घेवंक जाय. एक वेवस्थीत सर्वेक्षण करून सगळ्यो कायद्या भायल्यो गजाली काडून उडोवंक जाय. लोकांचें मत मतीन घेवंक जाय. हवेचें प्रदूशण कंपनीच्या एककाच्या चलणुकेक लागून जाता. कॉन्ट्रॅक्टाचेर आशिल्ले लोकांक कंपनी वतीन उलोवचें पडटा. रमेश सिनारी ताणें सांगलें की आपूण सेजा गोवाचो जनरल सेक्रेटरी. जंय पीग आयर्न प्लांट 2 ते 4 वर्सां चलतालो, थंय BF2 प्लांट चलतालो. कंपनीचो फायदो आनी उत्पादन वाडलां. ताणें सांगलें की लोकांच्या आदारान उत्पादन आनीक वाडटलें आनी लोकांक रोजगार मेळटलो. सगळ्या लोकांनी आक्षेप घेतलो आनी ताजे वटेन कदेलां शेवटिल्लीं. लोकांनी आक्षेप घेतलो आनी रमेश सिनारी हाजें विधान फाटीं घेवचें अशें मागलें. निळकंठ गांवस ताणें सांगलें की आयोजक वांटेकार जावपी लोकांक त्रास दितात. पब्लीक हियरींग हातून लोकशायेची प्रक्रिया जायना. कोमुनिदाद जमीन हो पुर्तुगेज कल्पना. गांव सगळ्या मुळाव्या गांवकारांचो. जिल्ल्याधिकाऱ्याक कोमुनिदादीच्या जमनीचेर कसलोच अधिकार ना. कोमुनिदादीचें नांव वाट लायतात. गोंय सरकाराच्यान कोमुनिदादीची जमीन घेवं नजो. IDCच्यान कोमुनिदादीची जमीन वेदांताक दिवं नजो. ताणें नावेली गांवाचो नक्सो दाखयलो. ताणें कलेक्टराक विचारलें की वेदांतान कोमुनिदादीचे जमनीचेर अतिक्रमण कशें केलां काय म्हणून. वेदांत कंपनी कडल्यान सरकारी अधिकाऱ्यांनी लाच घेतल्या असो ताणें आरोप केलो. कोमुनिदादीक तिची जमीन घेवपाक सरकारान कितली लुकसाण भरपाई दिल्या अशें ताणें कलेक्टराक विचारलें. पुर्तुगेज केन्नाच कोमुनिदादीची जमीन नश्ट करचे नाशिल्ले, पूण गोंय सरकार ती नश्ट करता. आपलो उलोवपाचो वेळ खंडीत करता म्हणून ताणें जिल्ल्याधिकाऱ्याक आक्षेप घेतलो. जिल्ल्याधिकाऱ्याचो SOP कायद्या प्रमाणे ना. कोविड महामारी आसतना ही पब्लीक हियरींग घेवपाची ताकतीक कित्याक असो ताणें प्रश्न विचारलो. कंपनीन गांवकारांक लुकसाण भरपाय म्हणून वेवस्थीत पयशे दिवचे अशें ताणें मागलें. वेदांत कंपनीन आमोणे आनी नावेली हांचे मदली शीम कशी हालयल्या हें ताणें विचारलें. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हो रबर स्टॅम्प कसो काम करता आनी रेग्युलेटरी ऑथॉरिटी कशी ती स्थापन केल्ली तशी ती काम करिना. कंपनी प्रदूषण नियंत्रणाचो कायदो पाळटा काय ना हें पळोवपाची तिची जापसालदारकी. आपल्या
जाग्या भितर कंपनीचे रस्ते नात अशें ताणें सांगलें. कामार आसतना जायते लोक कंपनीत मेल्यात अशेंय ताणें म्हणलें. मेंबर सेक्रेटरी कडल्यान प्रदूषणाची व्याख्या कितें असो ताणें प्रश्न केलो. प्रदूषणाच्या रिपोर्टाचेर कसलीच कारवाय जावना अशें ताणें सांगलें. निलेश बाबूसो नायक ताणें पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन उलोवपी म्हणून नोंद केल्ली. लोकां कडल्यान खूब असमाधान आसा, कारण कंपनी आपलो एकक वाडयता आनी प्रकल्प प्रवर्तकान कायद्या भायल्यो गजाली केल्यात. एककाचो विस्तार बरो आसतलो जेन्ना लोकांक नोकऱ्यो मेळटल्यो, ट्रान्सपोर्ट मेळटलो आनी शिक्षण मेळटलें. एककाचो विस्तार जायत जाल्यार लोकांक फायदो जावंक जाय. श्यामसुंदर नायक ताणें आपले लेखी आक्षेप पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक दिले. शेताची जमीन प्रदुशणाक लागून नश्ट जाल्या आनी तांकां उदकाच्या उणावाक तोंड दिवचें पडटा अशें ताणें म्हणलें. दिपेश गांवस ताणें सांगलें की AAQM माकना आपल्या घरा मुखार स्थापन केल्यान एक दीस माकना बंद पडली. प्रदूषण मंडळाच्या स्टाफ जो ड्युटीर आशिल्लो ते माकना घरा वता आसतना माकना बंद करतात आनी ते येतात तेन्ना माकना चालू करतात अशें तांणी ताका सांगलें. आपल्या घरांतल्यान वीज व्हरून AAQM माकना सुरू करची अशें ताणें म्हणलें, पूण अधिकाऱ्यांनी ताका न्हयकार दिलो. फॅक्टरीक लागून प्रदूषण जाता आनी गांवकारांक भलायकेचे त्रास जातात. कंपनीन व्हडलें बांदकाम सुरू केलां. जो जागो ग्रीन झोन म्हणून आसपाचो थंय कंपनीन बांदकाम सुरू केलां अशें ताणें म्हणलें. खेमलो सावंत उलोवंक ना. उदय पांडुरंग नाटेकार सुर्ला गांवांत प्रदूषण जाता हाजे विशीं कंपनीन कांय सांगूंक ना. कंपनीचे रिपोर्ट ते विशीं मोने आसात. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान हो विशय तपासून पळोवचो. कारखान्याच्या चलपा खातीर झाडां प्रदूषणान मेल्यात आनी केळी मेल्यात. ताणें आपलो प्रकल्पाक खर आक्षेप घेतलो. हरी सोन गांवस उलोवंक ना. मिलिंद नायक ताणें सांगलें की आपूण सांखळी वेवडीचो गांवकार. लोकांक कंपनीन केल्ल्या प्रदूषणाक लागून त्रास जाता. वेवडीचो बांद जो WRDन बांदला तातूंतल्यान सेजा कंपनी उदक घेता. WRD आनी सेजा कंपनीन 2011-12 वर्सा
विर्डीक बांद बांदलो, पूण लोकांक तो बांद कसल्याच उपयोगाचो ना आनी फकत सेझागो कंपनी तो मेळटलो. कंपनीन आपल्या वापरा खातीर दिसाक 15 लाख लिटर उदक वापरता. पयलींच उदकाचो खर उणाव आसा अशें ताणें सांगलें. WRDन बांद बांदला ताजे विशीं चवकशी जावंक जाय. विर्डीक आनी सरभोंवतणच्या वाठारांत कंपनीन ग्राफायटाचें पोल्युशन केलां अशें ताणें म्हणलां. ग्राफायट मनशांक आनी जनावरांक वायट. उदकाचे सांठोवणी आसात तातूंत इबाडिल्लें तेल कंपनी सोडटा जें कायद्या भायलें. कंपनीचे गोंया भायल्यान आयिल्ले कामगार गांवांत कायदो आनी सुवेवस्थेचे प्रस्न निर्माण करतात. संजोग बोरकार ताणें सांगलें की आपूण नावेली गांवचो गांवकार. तो वेदांताक तेंको दिता. कोविड महामारीक लागून महामारीच्या काळांत कंपनीन लोकांक खूब आदार दिला. कंपनीन प्रदूषण नियंत्रण पावलां उखल्ल्यांत आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ताजेर समाधानी आसा. आपूण त्या प्रोजेक्टाक तेंको दिता अशें ताणें म्हणलें. सिद्धेश नागेश गांवस ताणें लोकांक कलेक्टरा कडेन RTI फायल करचें अशें मागलें. कंपनीन EIA रिपोर्ट दिल्ले ते लोकांक मानादीक उच्च न्यायालयात आदेश दिल्ले प्रमाणे सांगूंक जाय. लोकां मदीं जागृताय ना अशें ताणें सांगलें. अधिकारिणीन आपलें काम सारकें करूं ना अशें ताणें म्हणलें. प्रवीण फडते हाणें 2008 वर्सा फायल केल्लें पिटिशन अजून कोर्टांत आसा. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड कंपनीच्या प्रदुशणा विशीं खबर आसा, पूण कंपनीचो विस्तार करपा विशीं पब्लीक हियरींग घेवन ते सर्वसामान्य मनशाक त्रास दितात. कंपनीच्या ऑपरेशनाक लागून लोकांचे भलायकेचेर खंय परिणाम जातात अशें ताणें म्हणलें. पब्लीक हियरींग हें लोकां कडल्यान आक्षेप घेवपा खातीर आसा. आनी कोविड-19 चे परिस्थितीन ताकतिकेन पब्लीक हियरींग घेतलें अशें ताणें म्हणलें. सद्याचें पब्लीक हियरींग घेवपाक अधिकाऱ्यांनी लांच घेतली अशें आपलें मत आसा अशें ताणें म्हणलें. नारायण गांवसान सांगलें की प्रभाकर येसो गांवस हाजी ही जमीन आनी ताजेर पब्लीक हियरींग घेवपाक ताणें आक्षेप घेतलो. सद्या प्रभाकर गांवस
आनी गोविंदाद नावेली हांचे मदीं वाद चलता आनी प्रभाकराच्या मरणा उपरांत प्रताप गांवस हो ताजो पूत जाल्ल्यान जमनीचो कायदेशीर धनी आसा. पब्लीक हियरिंगाची सुवात सर्वे क्रमांक 51/1 ह्या जाग्यार घेतात आनी धन्याची परवानगी त्या कामाक घेवंक ना. लोकांनी कायद्या भायल्या हियरिंगाक आनी हे जमनीचेर अतिक्रमण केल्ल्या खातीर ताणें आक्षेप घेतलो. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो इन्स्पेक्शन रिपोर्ट मे 2020 ह्या वर्सा केल्लो. तातूंत गांवांत प्रदूशण आसा अशें दाखयलां. पब्लीक हियरिंग घेवपाची गरज ना अशें ताणें सांगलें. सद्याचे तांकीचेर प्रदूशण आसा जाल्यार पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो रिपोर्ट प्रोजेक्टाच्या विस्ताराक पब्लीक हियरिंग कित्याक घेता अशें ताणें विचारलें. कंपनीच्या अधिकाऱ्यांनी गांवांत रावन प्रदूशण अणभवूंक जाय अशें ताणें म्हणलें. लोकांच्या एसीच्या फिल्टरांनी काळो पिठो जमा जाता अशें ताणें सांगलें. शांताराम घाडी पब्लीक हियरिंग 2.5 वरांचेर सुरू जाता पूण वेळ दिल्लो तो 9:30 आशिल्ली. त्या खातीर ताणें स्पश्टीकरण मागलें. लोकांक 9:30 वरां पासून अन्न आनी उदका बगर रावचें पडलें. आपणाक अन्न आनी उदक दी मेरेन आपूण हांगाच्यान वचचो ना अशें ताणें म्हणलें. आपल्या पयलीं उलोवपी लोकांनी आपणाक इन्सल्ट केला आनी आपूण ह्या प्रोजेक्टाक ओपोज करता अशें ताणें सांगलें. ज्ञानेश्वर नायक प्रकल्पाक ताणें पुरायेन विरोध प्रगटायलो. विठ्ठल नायक ताणें सांगलें की आपलें विधान MOEFाक धाडटलो. COVID-19 केजी देशांत वाडत आसात आनी मानादीक सर्वोच्च न्यायालय आनी उच्च न्यायालय हांच्या आदेशाचो कंटेम्प्ट करून हें पब्लीक हियरिंग घेतात. MOEF मार्गदर्शक तत्वां प्रमाणे पब्लीक हियरिंगाक वरिश्ठ नागरिकांनी उपस्थित रावूं नजो. ह्या पब्लीक हियरिंगाक लागून प्रक्रियेक लागून कितलेशेच लोक भायर उरल्यात अशें ताणें सांगलें. हें पब्लीक हियरिंग परतून घेवंक जाय अशें ताणें म्हणलें. EIA अधिसुचोवणे प्रमाणे ताका भरपूर प्रसिद्धी दिवंक जाय. हें करूंक ना अशें ताणें म्हणलें. गांवाच्या पावंड्याचेर प्रसिद्धी दिवंक जाय आशिल्ली. लोकांक जागृत केले बगर पब्लीक हियरिंग घेवप हाका अर्थ ना आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हाणें स्वतंत्र एजन्सी कशें काम करचें अशें ताणें म्हणलें. कंपनीची सद्याची तांक प्रदूशण करता. प्रदूषण कंट्रोल
प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड पब्लीक हियरींग घेता तेन्ना कोर्टाच्यो केसी नदरे मुखार दवरिना आनी कंपनीचो EIA रिपोर्ट हो प्रदूषणाचेर मोनो आसा. सद्याच्या कंपनीच्या कामा प्रमाणे देवळांनी, बायांनी, शेतांनी आनी लोकांच्या जमनीचेर प्रदूषण जाल्लें आसा. कोर्टान केशी चलता आसतना कोमुनदादीच्या जमनीचेर कंपनीच्यान विस्तार कसो करूं येता अशें ताणें विचारलें. एजन्सी कंपनीचो विस्तार कसो करूंक दिता. 2008 वर्सा केल्लो नेरी अहवाल हाणें 20 गजाली सांगिल्ल्यो त्यो अजून जावंक ना. 2017 वर्साच्या विशयान प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या मेंबर सेक्रेटरीन उच्च न्यायालयांत रिपोर्ट अजून फायल करूंक ना आनी तो अजून पेंडींग आसा. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक कडेन 20 डिसेंबर आनी 21 जानेवारी हांचे अहवाल आसात आनी कंपनीन आपली ब्लास्ट फर्नेस पयलींच विस्तारीत करून दवरल्या. हळवळीच्या ब्रह्माच्या देवळाच्यो घोली EIA रिपोर्टांतल्यान भायर दवरल्यात. EIA प्रमाणे कारखान्याक 960 MT उदक लागतलें, पूण ताजो लोकांचेर प्रभाव जावचो ना अशें रिपोर्टान म्हणलां. कंपनीन पावसा वेळार सोडिल्लो स्लॅग हो EIA रिपोर्टान सांगूंक ना. कंपनीचो दावो आसा की आपूण हवेचें प्रदूशण करिना. ही गजाल फट आनी गांवकारांच्या भलायकेचो नियाळ कंपनीन करूंक ना वा EIA रिपोर्टान सांगूंक ना. पांडुरंग नायक ताणें सांगलें की हो बोर्ड आपूण जावन कंट्रोल करिना जाल्यार ते कंपनीन केल्लें प्रदूशण कशें कंट्रोल करतले. ताणें कंपनीच्या विस्ताराक आक्षेप घेतलो. आपूण जेन्ना स्कूटर चलयता तेन्ना खूब प्रदूशण जाता आनी सगळ्यांचेर परिणाम जाता. कंपनी बंद करची अशें ताणें मागलें. खुशाली चंद्रकांत नायक ताणें सांगलें की पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक पब्लीक हियरींग घेवपाक अधिकार ना आनी ते सगळे प्रदूशणाक जापसालदार आसात. 1982 वर्सा सेझागोवान आमोण्या बेनिफिशिएशन प्लांट स्थापन केलो आनी खारें उदक मातयेंत सोडलें आनी 5 लाख
स्क्वेअर मिटर एरियेन नष्ट जाली. तशेंच लोकांच्या घरा लागीं आशिल्ल्यो कांदळी नश्ट जाल्यो. लोकांक लुकसाण भरपाई दिली ना. कंपनी उदकाच्या उणावाचो प्रश्न सोडयना अशें ताणें सांगलें. उदका खातीर फोंड मारपाक तांकां कोणें परवानगी दिली अशें ताणें विचारलें. परिणाम जाल्ल्या लोकांक कसलीच कम्युनिटी सर्वीस एक्टिविटी दिवंक ना. सगळे कडेन ग्राफायटाचें प्रदूशण जालां आनी ग्राफायट लोकांच्या घरांनी बागायतींनी पडलां आनी सगळ्याक काळें जालां. मिरसांगेचे प्लांटेशनाचेर परिणाम जाला. ताणें सांगलें की कंपनीन फकत 2 गांवकारांक काम दिलां. आपूण ह्या प्रकल्पाक खर आक्षेप घेता. प्रदूशणाचो प्रभाव शाळेच्या भुरग्यांचेर जाता. तांकां कसल्योच शिश्यवृत्त्यो दिवंक ना, लोकांक लुकसाण भरपाई दिवंक ना आनी उदकाची पुरवण ना. HPCC कडल्यान प्रकल्पाक मान्यताय ना. सांड उदक फोंडांनी वता आनी गोरवां लेगीत त्या उदकांत वचनात. ग्राफायटाच्या प्रदूशणाचेर कसलेंच नियंत्रण ना अशें ताणें सांगलें. महेंद्र नारायण गांवस येवंक ना. सिद्धार्थ रमेश गांवस आपूण फाटलीं 30 वर्सां नावेलीचो गांवकार. गांवांतल्या लोकांची पिराय 80 वर्सां आशिल्ली, पूण आतां 50 वर्सांचे लोक कंपनीच्या प्रदूशणाक लागून मरूंक लागल्यात. आपलें घर कंपनी कडल्यान 500 मिटर आसा. ग्राफायट, कोळसो आनी धुल्ल आपल्या घराचेर पडत आसता आनी तें सोंसूं नजो. आयचें पब्लीक हियरींग कायद्या भायलें. कंपनीक विस्तार करूंक दिल्यार लोक मरतले आनी ताका सरकारी कर्मचारी जापसालदार आसतले. लोकांक खूब वेळ भुकेन आनी ताणेन दवरिल्ले खातीर ताणें अधिकाऱ्यांक दुशण दिलें. प्रदीप गांवस आपूण नावेलीचो गांवकार. आपलें घर वेदांत कंपनी कडल्यान 500 मिटरांचेर आसा. सगळ्या गजालींक बरी आनी वायट बाजू आसता. कंपनीन केल्लें प्रदूशण ही एक बाजू. प्रदूशण CSR एक्टिविटी केल्या. कंपनी लोकांक काम दिता आनी प्रदूशण नियंत्रणांत दवरता. आपूण प्रकल्पाक तेंको दिता अशें ताणें म्हणलें. शिवानंद विठ्ठल नायक आपूण मायणा गांवचो गांवकार. 2002 पासून कंपनीचें ऑपरेशन चलता. आपूण दुधाची पुरवण करता, पूण कंपनीच्या ऑपरेशनाक लागून लोकांक भलायकेचे खर त्रास जावंक लागल्यात. आपल्या गांवांतलें उदकाचो स्रोत
कंपनीन प्रदूषित केला म्हणून आपण प्रकल्पाक आक्षेप घेता. नारायण एस गांवस ताणें सांगलें की जमनीच्या धन्याचे परवानगी बगर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्यान पब्लीक हियरींग घेवन वचप हें हियरींग कायद्या भायलें. सद्याच्या कारखान्यांक लागून ग्राफायट आनी कोळशाच्या धुल्लाचें प्रदूशण जाता म्हणून तो विस्तारीत करून दिवंक जायना. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान कंपनीच्या प्रदूशणाचेर कारवाय करूंक जाय. विष्णू वी नायक वेदांतान केल्ल्या स्फोटकांक लागून आपल्या घराक लुकसाण जालें. कंपनीन कसलीच कारवाय करूंक ना. उदकाचे स्रोत कंपनीच्या कामाक लागून प्रदूषित जाल्यात. कंपनीचे एक्सपान्शन जाल्यार गांव नश्ट जातलो. प्रतीक नायक दर वर्सा घोग्यांनी पावस पडून आपल्या घरांत बुट्टी येता ती कंपनीच्या कारवायांक लागून. कंपनीन उदकाच्या हुंवाराचेर नियंत्रण करीत जाल्यार प्रदूषण नियंत्रणांत येतलें अशें तो म्हणटा. हेमंत भरत नायक सद्याचो प्लांट प्रदूषण करता म्हणून नव्या विस्ताराक आपूण विरोध करता. अशोक विठ्ठल नायक ही फॅक्टरी आपल्या घरा पासून 20 मिटरांचेर आसा. फॅक्टरीच्या कामाक लागून सतत आवाजाचें प्रदूशण जाता. आपूण फॅक्टरीचो विस्तार करपाक खर आक्षेप घेता. कोणाच्यानूय आपल्या घराचें सायट इन्स्पेक्शन करूं येता. थंय आवाजाचें प्रदूशण कळटलें. आपूण आनी आपलें कुटूंब कातीचेर आयिल्ल्या फोडांक लागून त्रास जाता. आपूण ह्या विस्ताराक विरोध करता. मयुरी महादेव गांवस कंपनीन केल्ल्या प्रदूशणा विशीं पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक माहिती आसूंक जाय. पब्लीक हियरिंगाच्या धन्याच्या धन्याची सर्वे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान करूंक ना. थळाव्या पावंड्यार आनी गांव पावंड्यार लोकांक जागृताय करून प्रकल्पा विशीं सांगूंक जाय आशिल्लें. आपूण प्रकल्पाच्या विस्ताराक खर आक्षेप घेता अशें तेणें म्हणलें. खुशाली नायक पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी कलेक्टरान गांवांत इन्स्पेक्शन करूंक जाय. प्रकल्पाच्या विस्ताराक आपूण आक्षेप घेता. आपणे लेखी आक्षेप कलेक्टरा कडेन आनी ग्रामपंचायती कडेन दिला. रणजीत वी गांवस उलोवंक ना. रोहीत आर गांवस उलोवंक ना. पुंडलीक टी गांवस उलोवंक ना. प्रितेश एन गांवस उलोवंक ना. नंदा गांवस तिणें पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक थळावी कचेरी स्थापन करून कंपनीन केल्ल्या प्रदूशण कितलें जाता ताजो
ट्रॅक दवरचो अशें म्हणलें. गोविंद गांवस कंपनीन केल्ल्या सद्याच्या प्रदुशणाचेर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचें नियंत्रण ना, तरी पूण बोर्ड पब्लीक हियरींग कंपनीच्या विस्तारा खातीर घेता. हें पब्लीक हियरींग कायद्या भायलें आसा. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड लोकांची कॅर काडना, पूण कंपनीची जतनाय घेता. वेदांत ही बेजापसालदार कंपनी. कांय लोकांक कंपनीन काम दिल्ल्यान पब्लीक हियरिंगाक लोक कंपनीक तेंको दितात अशें ताणें म्हणलें. आपूण प्रकल्पाच्या विस्ताराक विरोध करता. विराज शिवनाथ गांवस उलोवंक ना. सिद्धार्थ गांवस उलोवंक ना. प्रितेश दिलीप गांवस आपूण कंपनीच्या विस्ताराक आक्षेप घेता. कंपनी नावेली गांवांत धुल्लाचें प्रदूशण करता. विस्तार जाल्यार गांव पूर्णपणान नश्ट जातलो. ही कंपनी रेड कॅटेगरीन आसा आनी ती गांवा पासून 10 किलोमिटर पयस आसूंक जाय, पूण ती गांवा पासून फकत 200 मिटरांचेर आसा. कमलाकांत गांवस उलोवंक ना. दिलीप गांवस उलोवंक ना. लक्ष्मण गांवस ताणें सांगलें की हें पब्लीक हियरींग कायद्या भायलें. आपूण कंपनीच्या विस्ताराक विरोध करता. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हो पोल्युशन प्रमोशन बोर्ड जाला. कंपनीन आमोण्या प्रकल्पाचेर 2008 वर्सा विस्तार सुरू केलो. 2009 MOEFन पब्लीक हियरींग घेनासतना प्रकल्पाक EC दिली आनी तातूंत म्हणलें की कंपनी ही उद्देगीक वाठारांत आसा, इंडस्ट्रियल एरिया. पूण नावेली वाठारांत इंडस्ट्रियल एरिया ना. इंडस्ट्रियल एरिये खातीर पब्लीक हियरींग घेवंक ना. शिवनाथ गांवस उलोवंक ना. मिनल मनोहर गांवस उलोवंक ना. सुहास मिनीकार उलोवंक ना. धर्मेश सगलानी उलोवंक ना. शुभम गांवस उलोवंक ना. प्रेमानंद गांवस उलोवंक ना. विराज मधुकर नायक ताणें सांगलें की आपणा कडेन 400 पानांचो फूल रिपोर्ट आसा आनी आपणाक व्हिडियो प्रेजेंटेशन करपाक 5 मिनटां आनी उलोवपाक 5 मिनटां दिवची. हो प्लांट पूर्णपणान कायद्या भायलो आनी ताका लागून रामचंद्र नायक हाणें NGT मुखार पिटिशन घाल्लें. NGTन MOEFक आदेश दिवन प्लांटाच्या विस्ताराचेर रिपोर्ट दिवपाक सांगलें. MOEF आयले आनी तांणी रिपोर्ट दिलो. प्रवीण फडके आनी विराज नायक हांणी हस्तक्षेप केलो आनी MOEFन जे रिपोर्ट दिल्या तो नवो न्हय अशें सांगलें. बेनिफिशिएशन प्लांट हो नवो प्लांट आनी तातूंत दाखयल्लो रस्तो हो भौशीक रस्तो हो भौशीक रस्तो, इंडस्ट्रियल रस्तो न्हय.
पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान सांगलें की ग्राफायट ना. रीट पिटिशन क्रमांक 243/2008 हातूंत बोर्डान आपल्या एफिडाविटान सांगलें की ग्राफायट पार्टिक्युलर मॅटर उपस्थित आसा. देवळांनी, घरांनी आनी लागींच्या वाठारांत शायन पार्टिक्युलेट्स आसात. ताणें सांगलें की आपणा कडेन फोटो आनी व्हिडियो आसात. ग्राफायट आनी काळे ब्लॅक सूट ही कलेक्टरान परवानगी दिल्यार आपूण दाखोवंक शकता. फकत कांय लोकांक सेजगोवांत काम मेळटा, पूण आमी प्रदूशण कित्याक सोंसप असो प्रश्न ताणें उपस्थित केलो. सेजगोवान विस्तारीत प्लांटान गांवांक 50 नोकऱ्यो दितले अशें सांगलें, पूण प्रदूशण 30 गांव नश्ट करतले. सद्याचो प्लांट दोंगराचेर घालतले आनी सगळें उदक प्रदूशीत जावन गांवांत येतलें. आमी हें पब्लीक हियरींग 4 खेपे रद्द केलां. अधिकाऱ्यांनी हें हियरींग फकत वेदांताक तेंको दिवपाक केलां आनी आपूण प्लांटाक विरोध करता अशें ताणें म्हणलें. पब्लीक हियरींग हें कंपनीच्या फायद्या खातीर आनी कोविड-19 फकत वेदांताक फावोर करपाक तें घेतात. हें पब्लीक हियरींग प्रताप गांवसाच्या जाग्यार कायदा परवानगी घेनासतना केलां म्हणून तें कायद्या भायलें. साईश पी नायक ताणें सांगलें की कंपनीन हळडुव्या रंगाचें पायपलायन गॅसाच्या प्रक्रिये खातीर घाल्या. ते गॅसाक वास येना, पूण तो लोकांक वायट. ताका अलार्म सिस्टम आसा आनी गॅस वाडत जाल्यार अलार्म वाजता, जी ते बेगोबेग नियंत्रणान हाडटात. गॅस फुटत जाल्यार लोक मरतले. आपूण विस्ताराक विरोध करता. अर्जुन मलीक उलोवंक ना, लक्ष्मीकांत गांवस उलोवंक ना. शरद धाकटू नायक ताणें सांगलें की आपूण प्लांटांत पयलीं काम करतालो. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड सायट इन्स्पेक्शनाक येता म्हणून कळटकच कंपनीन आपली फॅक्टरी सुवेवस्थीत दवरली. हें इन्स्पेक्शन जाता म्हणून कंपनीच्या अधिकाऱ्यांक पोल्युशन कंट्रोल बोर्डांतलो कोण तरी म्हायती दिता. मांगिरीज गांवस उलोवंक ना. मिलिंद गांवस. पब्लीक हियरींग अवेवस्थीत जालां. ताका वेळ लागिल्ल्यान खुबशे लोक हांगाच्यान गेले. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या मेंबर सेक्रेटरीक ताणें गांवांत अचकीत येवन सायट इन्स्पेक्शन करचें आनी एककान
केल्लें प्रदूशण पळोवचें अशें म्हणलें. कंपनीचें सद्याचें कामाक लागून उदक आनी हवेचें प्रदूशण जाता आनी म्हणून ताजो विस्तार जावंक जायना. थळाव्या लोकांनी मुख्यमंत्र्याक वचून सांगूंक जाय आनी आपलो विरोध ताका सांगूंक जाय. प्रमोद नार्वेकार, आपूण सुर्ल गांवचो गांवकार. आपूण सेजांत कॉन्ट्रॅक्टाचेर काम करता. ताणें प्रकल्पाच्या विस्ताराक विरोध केलो. कंपनीच्या कामाक लागून सुर्ला उदकाचें जें उदक आसा तें प्रदूशीत जाता. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी बायोडायवर्सिटी बोर्ड हांणी आपल्या कागाळींची नोंद घेवंक ना. लोकांक कंपनीच्या कामाक लागून जाल्ल्या प्रदूशणाक लागून भलायकेचे परिणाम जातात. बोर्डान आपल्या गांवांत सायट इन्स्पेक्शन करचें. ताका लागून जाल्लें प्रदूशण कळटलें. पूण पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड प्रदूशण नियंत्रणाक हाडूंक वावरो ना. प्रतीक नायक, आपूण उसगांव गांवचो गांवकार. प्लांटाच्या कामाक लागून प्रदूशण जाता आनी ल्हान भुरग्यांक वासान त्रास जाता. सद्याच्या पावंड्यार प्लांटाच्यान प्रदूशण नियंत्रणान हाडूंक जायना जाल्यार विस्तार जातकच ते कशें हाडटले अशें ताणें विचारलें. गांवकार उलोवपाक आयिल्ले आनी पब्लीक हियरिंगाच्या चुकीचे प्रक्रियेक लागून ते उलयले नात आनी घरा गेले. महेंद्र शिरोडकार, आपूण सुर्ल गांवचो गांवकार अशें सांगून ताणें म्हणलें की सद्याचो प्लांट गांवांत प्रदूशण करता आनी हें हियरींग गांवाच्या पावंड्यार घेवंक जाय. खुबश्यो 5-4 जमनी नश्ट जाल्यात आनी उरिल्ली जमीन कांय काळान नश्ट जातली. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान प्रकल्पाचो गांवा प्रमाणे नियाळ घेवंक जाय. कंपनीन 500 कर्मचाऱ्यांक काम दिलां आनी प्रदूशणाक लागून तांणी सगळो गांव नश्ट केला. ह्या प्रकल्पाक विरोध करपाक सुर्लाचे ग्रामसभेन रेझोल्युशन पास केलां. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे यंत्रणेची चवकशी जावंक जाय अशें ताणें म्हणलें. रामचंद्र वामन नायक, आपूण नावेलीचो गांवकार आनी दुदाचो धंदो करता. आपल्या गांवांत एक तळें आशिल्लें, सुंदर तळें आशिल्लें. आतां ताजी वाट लागल्या. उदक खारें जालां आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या रिपोर्टा प्रमाणे तातूंत प्रदूशण आसा. आपूण मामलेदाराक मेळ्ळो आनी तें लुकसाण भरपाये खातीर थंय केस चलता.
आनी लोकांक टँकरांनी उदक हाडून दितात. आपणे दुर्गाचें बांदकाम बंद केलें आनी कंपनीच्या विस्ताराक आक्षेप घेतलो. तांणी एक आक्षेप घेवपी पत्र मुख्यमंत्र्याक धाडलां आनी ग्रामसभेतूय ताजेर चर्चा जाल्या. आपल्या कुटुंबाक शेतांतलें कांय खावंक मेळना कारण सगळ्या अन्नाची वाट लागल्या. आपूण हायकोर्टांत गेलो आनी हायकोर्टांत केस आपल्या फावरात जाली. ते सुप्रीम कोर्टान गेले आनी NGT कडेन गेले. आतां MOEFन तांच्या फावरात निर्णय दिला. ग्रामपंचायतीन कसलोच थाराव घेनासतना प्रकल्पाक कायद्या भायली मान्यताय दितात. शेतकी जमीन आसची आनी आपल्या कुटुंबाची भलायकी बरी उरची म्हणून आपूण विस्ताराक आक्षेप घेता अशें ताणें म्हणलें. अनिल गांवस पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान केल्ली नोंदणी पूर्णपणान कायद्या भायली आनी हें पब्लीक हियरींग कायद्या भायल्या पद्दतीन घेतलां आनी लोकांक फावो ती उलोवपाची संद दिवं ना. कंपनीन बेनिफिशिएशन प्लांट पब्लीक हियरींग घेनासतना उबारलो. पब्लीक हियरींग घेवन अधिकारिणी फकत लोकांचें लक्ष दुसरे वटेन व्हरतात आनी कंपनीक फावोर करतात. सध्या जर पोल्युशन आसा जाल्यार विस्ताराक परवानगी कशी दिवं येता अशें ताणें विचारलें. लोकांची भलायकी इबाडटा म्हणून ताणें प्रकल्पाक आक्षेप घेतलो. ग्राफायट आनी स्लॅग हांकां लागून लोकांक कॅन्सरा सारकिल्ल्यो पिडा जातात. बायलांची भलायकी कंपनीन केल्ल्या प्रदुशणाक लागून इबाडल्या. चंद्रकांत घाडी ताणें सांगलें की कंपनीन विस्ताराचो केल्लो प्रस्ताव गांव नश्ट करतलो. सद्याच्या कंपनीचें ऑपरेशन प्रदूषण नियंत्रणा भायलें प्रदूषण करता. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान फकत विस्ताराक परवानगी दिवची न्हय पूण प्रदूषणाचे तपासणी करची. पूण गोंया भायल्यो कंपनी गोंय लुटतात. कंपनी कार्बन मोनॉक्सायड गॅस सोडटा. आपूण कंपनीच्या विस्ताराक खर आक्षेप घेता अशें ताणें म्हणलें. शिवराज गांवस ताणें सांगलें की सद्याचो प्लांट हवा आनी उदक हांचें प्रदूशण करता आनी प्रकल्पाचो विस्तार जाल्यार प्रदूशणाचो पावंडो वाडटलो. आपलो वेदांता कडेन धंदो आसा तरी आपूण कारखान्याक विरोध करता अशें म्हणलें. आपणाक कार्बन मोनॉक्सायडाचो त्रास जाता आनी लोकांच्या फुफ्फुसांनी गेल्यार लोक मरतले म्हणून आपूण प्रकल्पाक विरोध करता. हर्षदा गांवस पब्लीक हियरिंगा खातीरच्या SOP प्रमाणे 100 लोकांक
घेवं येताले, पूण हांगा हियरिंगाक 100 परस चड लोक आसात. नावेली गांवचे बायोडायवर्सिटी कमिटीन EIA रिपोर्ट तयार करतना गांवकारांक लक्षांत घेवंक ना. तिणें वेदांता कडल्यान फुडारांत जावपी रोजगार, थळाव्या गांवकारांक फुडारांत जावपी रोजगाराची माहिती मागली. कंपनी बायोडायवर्सिटी वेवस्थापन करिना अशें म्हणलें आनी कंपनी वेवस्थापन आपणाक भावनीक नदरेन ब्लॅकमेल करता असोय आरोप तिणें केलो. पब्लीक हियरींग, पर्यावरणीय पब्लीक हियरिंगाची प्रसिद्धी. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान खबरापत्रांनी म्हणल्यार पू हेराल्ड इंग्लीश, गोवन वार्ता मराठी, बिझनेस स्टँडर्ड वेस्टर्न एडिशन इंग्लीश, भांगरभूंय कोंकणी ह्या पेपरांनी सुचोवण्यो दिल्ल्यो. लोकांक वेळ, तारीख, सुवात आक्षेपाचे दिवप, सुचोवण्यो आनी EIA रिपोर्ट संदर्भा खातीर सांगिल्लें. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान थळाव्या टेलिव्हिजन आनी रेडिओ चॅनलां वाहिनीचेर सतत 2 दीस लोकांक पब्लीक हियरिंगाची माहिती दिल्ली. ग्रामपंचायती आनी नगरपालिका हांकां आपल्या कार्यकक्षेंत लोकांक भरपूर माहिती दिवची अशें सांगिल्लें. दिल्ली प्रसिद्धी फावोशी आसा. प्रभाव जाल्ल्या मनशान व्हर्च्युअल डिजिटल हियरिंगाच्या माध्यमांतल्यान आपलो ईमेल एड्रेस, नांव आनी मोबायल नंबर प्रदूषण नियंत्रण मंडळाक कळोवचो अशें सांगिल्लें. व्हर्च्युअल आयकणीचो लिंक तांच्या ईमेल आयडीचेर धाडिल्लो. लोकांनी त्या दिसा उपस्थित रावन आपले आक्षेप, सुचोवण्यो, म्हणणें 22 मार्च 2021 मेरेन पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक दिवचें अशें चेअरमॅन एडिशनल कलेक्टर हांणी लोकां कडेन मागलां. हे हियरिंगाचो भाग जावन उरतलें आनी तें उपरांत रेग्युलेटरी ऑथॉरिटी कडेन पावतलें. रेकॉर्ड केल्ले मिनीट लोकांक कोंकणींत वाचून दाखयले आनी उपरांत सुचोवण्यो येतकच तांचेर एडिशनल कलेक्टर 3 श्री महादेव आरोंदेकार आनी डॉक्टर शर्मिला मोंतेर, वांगडी सचीव पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हांणी निशाण्यो केल्यो. 309 व्हर्च्युअल आनी प्रत्यक्ष उपस्थित आशिल्ले जाणी बोर्डा कडेन नोंदणी केल्ली पब्लीक हियरिंगा खातीर. 138 लोक
बोर्डा कडेन नोंद जाल्ले. बोर्डा कडेन 126 लेखी आक्षेप 14 मार्च 2021 मेरेन पाविल्ले. 14 मार्च 2021 मेरेन 1871 पत्रां आनी रिप्रेझेंटेशनां पावल्या. ह्या दिसा 14 मार्च 2021 श्री एडिशनल कलेक्टर 3 महादेव आरोंदेकर, डॉक्टर शर्मिला मोंते, वांगडी सचिव, पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड. आयचे प्रोसिडिंग्स जावन तुमचे कितें ऑब्जेक्शन आसलेले ते रिकॉर्ड करून तुमकां आतां कोंकणीन वाचून दाखयल्ले आसा. प्रोसिडींग मॉडिफिकेशन्स खूप जाय सर. हांगासर नांवां खूब जाणांची तितून रेकॉर्डेड ना आनी खुबशे पॉयंट भितर इन्क्लुडेड सुद्दां ना. म्हणजे मिनिट्स युनिलेटरल आसना. हे नोटिफिकेशनान मिनिट्स फायनलायज दोना पार्टींनी मेळून करचे पडटा. देन यू पुट युअर सील. सो प्लीज डोंट पुट युअर सील येट. जाय जाल्यार एपेंडिक्स आतां तुमकां हांव दाखयता सुद्दां. देर आर मेनी मॉडिफिकेशन्स विच आर रिक्वायर्ड. आक्षेप हा त्यांची नावात घेऊन तुम्ही. I can quickly point out. I have taken a note. म्हाका तुमकां इंटरव्यू करपाचें नाशिल्लें म्हणून सबंद रिपोर्ट वाचपाक दिला, पण आमी सगळे लिस्ट आउट केला. कोणाचें उरलां कितें? कोणाचें कितें उरलां? तुम्ही स्पिकरांकूच घेवना. हांव सांगता तुमकां, एक मायक दिया, हांव पॉइंट आउट करता. माझे नाव मानलेले माझ्या काय प्रेमानंद नायकाचें नाव ना, दिगंबर नायकाचें नाव ना. तुम्ही दिगंबराच्या नायकाच्या नावार डेप्युटी सरपंच खुशाली चंद्रकांत नाईक हे दोन नाव तुम्ही नमूद केले असे. सरपंच सर तिसरो पॉईंट जो असो असा, तुम्ही एक कंपनीक तेको दिलो, असो तेको दिल्ले तेको दिलो म्हटला. आम्ही अपोज केला, तो अपोज लास्ट पॉइंटार बरिल्लो ना. ज्यांच्यानी विरोध केला त्यांच्यानी सगळ्यांनी विरोध केला म्हटला. ज्यांच्यानी तेको दिला म्हटला त्यांच्यानी तेको दिला म्हटला. हे सर सकट ज्यांच्यानी विरोध केला त्यांचे विरोध येवपाक जाय, ज्यांच्यानी तेको दिला त्यांचो तेको येवपाक जाय. तुम्ही सगळ्यांना तेको ना सर. यू हॅव टू फायनलाइज इट हियर. हांव तुमकां म्हाका एक मायक दिया, हांव पॉइंट आउट करता, तुम्ही नोट डाऊन करा अँड यू कॅन अकॉर्डिंगली मेक द मॉडिफिकेशन. माझ्या तुम्ही काय वाचतो ना, माझ्या खूपशे मॉडिफिकेशन पेन नी त्यांच्यानी आता त्याने इंग्लिश बरोवन घेऊन कोंकणी वाचून दाखयला. नो प्रॉब्लेम. विजय तेका येवन हांगासर मला कम लेट हिम कम एडवोकेट. ओके ओके सर. माझ्या काय ज्यांच्या वेदांता एम्प्लॉई म्हणून जे रावले ज्यांच्यानी ऑब्जेक्शन आसा पळय आमी रिटर्न दिला ते हे व्हडले तुम्ही शिकले कपडे झगमार लावला सकाळी जाम झालं 10 पांग समजा सगळे येऊ नका. दोतोर तू या मातसो वयर तुजें कितें आसा विजय.
कोणाक विचारू धावपाक स्टार्ट केले जाल्यार वयता धावपाक चालू आले मातशें कन्फर्म कर धावपाक चालू आले धावपाक चालू आले मातशें धावपाक मातशें कन्फर्म कर चालू आला पळयता ना तुम्ही अशें बरें काम केलं कंप्लीट लाईव्ह केला म्हणून केला कोण कितें उलयता शॉट खाला मार खाल्ला पळय तो खालो नाका तो व्हड घेतलो म्हणून मार खाल्लो तरी खुर्चीत म्हणून सुटलो तो आनी कितें हांगा मेळालें ना तेका भार पडलो म्हणून बाकीचे सुदरोवन गेले मातशें हवाय मातशें हवाय जालें सोंपलें ते मातशें स्टडी करा आनी परवा या दुसरोच कॅमेरा सोंपलें तें कॅमेरा घराकडे हे सगळ्या नवेलचे तितले कोण हा एक कंपनीचो वर्कर हा सगळ्या नवेलचे ना कोणी हय लोक म्हणटा घालतात पडटा कोण नाका न्यूज चॅनल हे आतां कामार हा हे सुटपाचें आहा घरा कडेन रावन सगळे लोक घरा कडेन अपील करूं खूब कितें कितें करूंक जाय राव वयता ना वचता राव सगळ्यांची वायट जाय कंपल्सरी जाय आमोड्या गर्दी जाय जाल्यार आमोड्या गर्दी जाय विठ्ठला घेतलो पोल्युशन कंट्रोल आपण जेवणाच्या टायमार कोण पळयता 54 जाले मरे खंय 100 व्यक्ती आपल्याकडे खंय 52 तेणी कितें खंयचेर लायटी खंयची बंद ना मदीं हें बंद केलें हां तो गांवकार गेला आनी तो हांगालो न्हू पणजे येता म्हणून तरी तेंच्यांनी म्हाका दिसता बरें स्पिकर बी हाडलेले आसतात ते घेवन ना न्हू हें जावना मागीर ते थोडे भायर कोण सगळे चेंज जाले व्हिडिओ रेकॉर्डिंग स्टॉप कर जाल्यार परत वाचून दाखोवचें ना दाखोवूंक दाखोवंक ना मरे विराज विराज विठ्ठल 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 अरे तो रिकॉर्ड आणि हांगा रिकॉर्ड सुप्रीम कोर्ट तो रिकॉर्ड गावान आल्या म्हाका बंद करून जाय रेकॉर्ड टू डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट ते आनी कोण सोदतलो हे आतां करेक्शन करूंक जाय रेकॉर्डिंग करूंक जाय आजताक शेजा गोवाचेर कोणूच विश्वास दवरिना शेजा गोवाचेर केन्ना जर कोणाचो विश्वास केन्ना जर ना पयलींच्यान ना पॉवर बँक चालू आहो पळय तो बीन बंद पडला ना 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 आसा रे
कोण बाईट दिता तो दितलो तुमच्या जाणांचे जा फिनिश करता मायनर म्हणून नका ते मायनर खूप म्हारग पडटा मायनर म्हणापूच ना आता मिस्टेक सेजाच्या असल्या हेका मायनर मिस्टेक म्हणप नाही ही खूप मोठी मिस्टेक मेजर जाता ओप्पोच आणि हेका खूप हा फरक सगळ्या यांच्यानी लायला आपण मोबाईल चार्जर रिटर्नचे किती वयतले एक्झॅक्टली तेजेरूच आहे हे मरे तेंचे फेवरान जावं अगेन्स्ट जाल्यार कांय फरक पडना ते ओदरताना कितें जाला तूं तुजें म्हणणें हांवें नाजाल्यार रिटर्न सो तूं रिटर्न दिलें ते बी ताका तितलोच धरले रिटर्न दिल्यार तुका कितें मेळटा न्हू रिटर्न तेच रिसीप्ट कितें मेळटा तूं लिहिलो आनी तांकां रिटर्न हांव लिहिलें 50 आनी तांकां रिटर्न गेले 1000 भर मागीर आमचे खबर उरलें ही बाटली मरे बल्लेली हा मातशी घेवन कॅन काडले रे कॅमेरा काडले हांव वयता बंद करता हाड रे बल्लेली हा ती बल्लेली हा पयली उदकाची आनी कांय नाका आमकां तसलें चला ना उदकूच हांव काम करता तो मरे आपले लायता हांव मातशें फिनीश करता ओके 10 पळयटा रे हे मेन घे मरे 10 पळयटा मरे 10 वयता मरे 10 तेच ते गांवांत रावल्यार कळटलें नावेले म्हणून म्हटलें म्हणून जायना नाजाल्यार आमचे तुका खबर आहा मताकडसून स्वप्नीचो मोबायल हाड